Subscribe Prudent Social Media Channel and press bell icon for latest notifications. आयत हंगा एक सोजाणाचो नॅशनलचे काम करता पहिली ते सोजाणाचो एक ग्रुप हंगा अकामी म्हणून ते न्हावपाक आयिल्ले. ते न्हावता आसतना एक उदकाक एक मजा खेळपाक म्हणून अशें गेल्ले पळय, तो गेलो उदकान सारको व्हावन गेलो आनी उदकाचो फ्लो आशिल्लो तो भरपूर हाय आसलो. आनी कितें म्हाका दिसता वयर ज्यो दोन चार बांधारे आसात तेची प्लेटी काडले काय कांय कळना. सो अकस्मात एक सादारण अडेचांक सुमार अकस्मात उदकाचो फ्लो वाडलो आनी तो भुरगो जो गेल्लो व्हावन गेलो. तेच्या जिजान एक वाचोवपाक भरपूर प्रयत्न केलो पण तो मेळना. सो हेजे फुडें हांव गव्हर्मेंटा कडेन लागीं मागता कितें तांच्यांनी हेजेर कितें तरी उपाय सोल्युशन काडचें, नाल्यार अश्योच घटना जायत वयतल्यो आनी परत परत लोकांक गांवच्या लोकांक भरपूर त्रास जातले. आनी गांवच्या लोकांनी हांगा भरपूर प्रयत्न केले लोकांक हाडोवपा खातीर. हांगा पंचायती मार्फत एक बोर्डू मारलेलो आसा, तो लोकांक आमी गांवच्या भुरग्यांनी रिटर्न धाडलेल्या गाडी थोडी पंचार करून हांगा न्हांव नाका, हांगा डेंजर आसा. तर आयकना लोक येतात, ते भायले आवटसायडर येतात न्हांवपाक आनी ते आयकना, परत रिटर्न येतात न्हांवपाक.